गायज गुड मॉर्निंग. सगळीं कशी आहे तुम्ही? आहाय न्हू सगळीं बरी? आमी हाय सगळीं बरी. पूण बाब ना बरो. बाबा आयला जोर आनी आयज तेका इस्कॉला बी कांय धाडून नाय. आज तेका वता दोतोरागेर. राती तेका 2 वरांचेर उठोलो. तो उठोलो आनी रडो लागलो. रडटा कांय सजमना कितें जालें तें. पूण गरम जायत गेलो, आंग गरम जायत गेलें. सो कळ्ळें म्हाका जोर येता चेड्या. पूण अशी तोंडी ना कांय ना. मोचे अचानक जोर येयलो न्हू. सो भिरांत दिसता न्हू राती कडेन. मागीर तसो हें केलो. वखद बी कांय घालूं ना राती कडेन. तें जोर येतालो तेका. खरो जोर येता काय बॉडी टेम्परेचर वाडटा कांय सजमोन जालें. सो तेका लागून तेका तसो हें केलो. राती सकाळीं म्हणल्यार सारको प्रोपर आंग हें जालें तेजें गरम जालें आनी आतां तेका जोर आहा. सो आतां तेका दोतोरागेर वयताय घेवन. आनी आयज आमगे एनिवर्सरी मेफीन आहा न्हू. सो व्हडलेशें कांय सेलेब्रेशन ना आमगेलें. बट मेफीन बाबा सांगलेलें तेणें काल. मेफी केक कातिल्लो. बाबा सांगोता आपल्या एकलो केक कातूता डाडा आपल्या व्हरोना कातरूंक. सो तो सांगलो तेका मम्मा एनिवर्सरी न्हू तूं मम्मा आनी तूं केक कातुरा म्हणून. सो तो हॅप्पी आहलोलो असो केक कातूतली आयज म्हणून. बट कांय अशें ना मोनूय ना कितें करपा. तेका पयलीं आतां दोतोरागेर व्हरतलें आनी कशें कितें मुखार चोयतलें आनी तुमकोडे शेअर कोतलें. ओके. पयलीं मामी हें जाली आनी आतां बाब जालो. अन्न जालो. अशें एकली अशी हेंच जालें बाराबरूय येता कशें म्हणटाय पळय तशें. मामी तरी ओके. बाबाक अशें कितें जाल्यार आमचो जीव लागना. मातशें बाशेन हें जालें आनी आतां रडटा. तेका पयलीं व्हरता दोतोरागेर. अपॉयंटमेंट बी केला. सो तेका व्हरता आनी मागीर मेळटा तुमकां. ओके. दाखयतलें कितें कांय तें. गायज आमी वचून येयले. जे चिकू व्हरोन हाडला. आतां हा बरो तो. वखद घाल तें कांय सोमतें मागीर. आनी आतां आतां वयताय घारा. मागीर मेळटा तुमकां घार पावना. गायजीचे आमी बसले. चिकू दोतोरागेर वचून हाडलें तेका. पूण आजून आहा तेका जोर. निंगो गायज हेजे आतां मेळटा तुमकां कितें बाबा बारा क्लिपींग घालो न्हू. आतां तेका मातसो आहा बरो. तेका कातून घालून दिला आज जालें 6. आनी आमगे बाबागे प्रॉब्लम कितें जावन तो मिक्सचर वखदां घेवंक सोदिना. तो बहुत कुस्तार कोता वखद घेवपाक. तेगे दोनी हाती दोता अशें तोंडाक गोट धरून तेका आमी हॉर्सां घालता. तरी तो भायर काडटा भितर इनटेक कोन्ना. मागीर तरी पूण ते हॉर्सान हांव तशें वखद घालता. अर्दें तरी वयता तेगे पोटार. पूण जोर आतां तेगे असोच ना. वयता येता. वायरलूय जालो आहा न्हू. कांय कोणा कितें तें सजमोना. आनी हांवें चिंतलोलें आयज केक कातूचो म्हणून. कित्याक तेका मामा धाडाक आतां फिर परतून फोन केलोलो वीश कोरपाक म्हाका आमकां एनिवर्सरीचो. धाडा थंय केक कातोली मरे. धाडा म्हाका तो हांगा तेका मामा बाराबर केक कातरूं ना. मामान केक हाडूं ना. कित्याक हांवें तेका मॅसेज घालूं ना आहलोली की बाब बरो ना म्हणून. कित्याक हांव तो बोटीर आहा न्हू. तो कामाचें टेंशन आनी हिंगाचें आमचें सगळें टेंशन घेवन तो आनी बेजार जाला. लायटी लागून हांव अशें कोता. टेंशन घेयत म्हणून तेका सांगोना. मागीर तेजो फोन येयलो तेन्ना तेका बाबा उलयता तेन्ना तेका सजमोना तें. मागीर दिसलें तेणें बाबागे ताव कितें काशीर कशें कितें लागोता. कितें जालें बाबा म्हणलें तेणें. मागीर तेका सांगिलें जोर येयलो म्हणून. सो आयज एनिवर्सरी कांय सेलेब्रेट करूं ना. कांय रांदूंकूय ना आमी चडशें व्हडलेशें. काल हांवें राती कडेन चिकन केलो. कित्याक तो आयज इस्कॉला वयतलो. आनी इस्कॉला गेले उपरांत हांव मागीर कितें शूट कंप्लीट कोत्ता मग त्या चॅनलाचें. कित्याक त्या चॅनलाचेर ब्रेक पडलो आहा न्हू. सो कांयच जावना. भायर जावन शूट बी म्हाका पडोन वचोना. शूट बी कितें करपा इंट्रस्टूय ना म्हाका. बाब पयलीं. मागीर आतां आहा मातसो बरो जोर देंवता चडटा. तेका न्हावयता हांव.
आनी मागीर सोरो घाल म्हणून माथ्यार तेच्या घालूं ना तेका सोरो कित्याक तेका न्हावपा जावना म्हाका तेका लागून अवॉयड कर सोरो घालपाक कितें आतां चोय ह्या कार्टून चोयता आयचो आज जाल्यार सो आयचो ब्लॉगूय एडीट करून हांवें आहा म्हाका कडेन घालपाक चोवना अजून करून ना चोयतो करतलें मागीर जाल्यार घालतलें ना जाल्यार हाल चोयतलें की मागीर मेळटा तुमकां तेका चोयल्यार जायना आमकां चोवपाक एक्टीव आहा तो बरो आसता मागीर मेळटा तुमकां हेचो आतां मेळटा आतां बाबागे जोर मातसो उंच जाला आहा बरो तो आनी असो न्हिदला मम्मा केक हाडूं ना म्हणटा म्हाका सामकें फील जाता दारान सांगलो तूं केक हाडटो हाडटली आनी आमी खातो दोगांय म्हणटा म्हाका सो आतां हांवें डॅडी इवनींग टायमार धाडलोलो हाडपा म्हणल्यार शॉप्स क्लोज जाले म्हणून लागलो म्हाका खंयची जाय न्हू खंयची शॉपा वयली ते शॉप क्लोज जाले म्हणून लागलो नाहलोले शॉप ओ हा वेट जालें ओके सो तो म्हाका हें जालें कशें सो आयज एनिवर्सरी आमी सेलेब्रेट करूं ना बाब बरो जाल्या उपरांत सेलेब्रेट करतली बाब बरो जाल्या उपरांत केक बी कातयतली ओके ना आनी आयचो ब्लॉग हिंगा काबार करता सिंपल ब्लॉग कितू मिनटां ब्लॉग जालो तो कांय खबर ना कितू मिनटां जालो तो तुमकां हांव शेअर करतलें ओके आनी मागीर मेळटा हाल्याचो